आतां लोक एक पळयता. नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज एक मोठो असो दीस आशिल्लो, कारण 5 राज्यांच्यो वेंचणुको जाल्ल्यो आनी आयज निकाल आसलो तो 4 राज्यांचो. आनी आतां दनपार आतां 12:15 जायत येयले आनी ह्या 4 राज्यांच्या वेंचणुकांचो निकाल जो आसा तेचो कल कितें आसा तो आतां फुडें येयल्लो आसा. आनी आमच्या बरोबर 2 खडेगांठ मानेस्त आसा आयच्या ह्या निकालांचेर भासाभास करपा खातीर आनी राजकीय विश्लेशण करपा खातीर. एक आसात आमचे बरोबर गोंयच्या राजकीय सगळ्या घडामोडींचेर अभ्यास करपी, तेंचेर लिखाण करपी, त्याच बरोबर देश पातळीवयल्या राजकारणाचेर सुद्दां अभ्यास करपी अशे मिलिंद म्हाडगूत सर. सर तुमकां येवकार. आनी म्हज्या वांगडा दुसरे मानेस्त जे आसात ते म्हणजे गोंयच्या राजकारण म्हणजे गल्ली पासून दिल्ली पर्यंत ज्या राजकारणाचो जांकां अनुभव आसा अशे गोंयचे एक खडेगांठ राजकी फुडारी जे काँग्रेसी कडेन सद्या संबंदीत आसात ते म्हणजे भाई खलप सर. भाई तुमचें स्वागत आसा. नमस्कार, thank you. 5 राज्यांची वेंचणूक जाली, आयज 4 राज्यांचो निकाल जाता आनी आतां कौल जे आहा ते स्पश्ट जाल्ले आसा. कितें चित्र आसूंक शकता तें क्लियर पिक्चर आनी थोड्या वेळान जातलें, पूण कितें आसतलें जो अंदाज सगळ्यांक लागला. मध्य प्रदेश, राजस्थान आनी छत्तीसगड ही 3 राज्यां जी आसात ती काँग्रेसच्या हातींतल्यान गेल्ली आसा अशें म्हणपाक शकता, किंवा थंय भाजपची सत्ता, भाजप थंय सत्ते कडेन वतना आमकां दिसता. आनी फक्त तेलंगणा जी आसा थंय काँग्रेस आपली सत्ता स्थापन करतनाचें चित्र स्पश्ट जाता. सो ह्या हेजेर जे सगळ्यांची नजर लागलेली कितें जातलें, एक सेमीफायनल लोकसभेची अशें सगळे म्हणटाले आनी त्या सेमीफायनलीचो निकाल भाजपच्या वतीन लागला. लोकांनी कौल परत एक फावट नरेंद्र मोदींचेंच नेतृत्व उजवें थारतना आमकां दिसता आनी काँग्रेस खंय तरी फक्त एका राज्यान येयल्या हेच्या वयल्यान हें सगळें चित्र स्पश्ट जालां. सगळ्यान पयलीं हांव मिलिंद सर तुमच्या कडेन वता. कशें पळयता तुमी ह्या रिजल्टा कडेन? मोठो धपको काँग्रेसीक, परत एक फावट भारतीय जनता पक्षाचीच तागडी आमकां हांगासर उजवी थारलेली दिसता. हय, तुमी म्हणटा तें खरें आसा. हो काँग्रेसीक व्हडलो एक सेटबॅक, खास करून छत्तीसगड हें राज्य काँग्रेसीक मेळटलें अशें सगळे एक्जीट पोलान सांगताले, तें सुद्दां राज्य काँग्रेसी हातांतल्यान गेलें. राजस्थानाचो एक तसो इतिहास आसा की राजस्थानची सरकार 5 वर्सां बदलता, राजस्थानचें बरें आसा, पूण छत्तीसगडाचें सरकार काँग्रेसच्या हातांतून वचप हो एक मोठो सेटबॅक. ही बी जे पीची हांव म्हणटा जवळ जवळ 100% जीत. ताचें कारण कितें, तेलंगणा तशें बी जे पी कडेन नाशिल्लेंच. बरोबर, Telangana B J P was nowhere. Telangana हातूंत फायट आशिल्ली ती काँग्रेस आनी बी आर एसान, तातूंत काँग्रेस मातशी फुडें आसा, काँग्रेस जिखूंक शकता. पूण बी जे पीची ज्या 3 राज्यांत बी जे पीन आपली शक्ती लायली, एम पी, राजस्थान आनी छत्तीसगड, थंय त्यांनी जिखली. आनी त्या प्रमाणे जो जिता वही सिकंदर अशें जें म्हटलें जाता त्या प्रमाणे आज बी जे पीची सद्या बल्ले बल्ले दिसता आमकां. कित्याक एम पी राज्य एम पी आतां आमी लोकसभेच्या दृश्टीन सुद्दां पळयल्यार आतां कल लोकांचो, तुमी आतां म्हणलें सेमीफायनल, ते जर सेमीफायनल म्हणत जाल्यार कल लोकांचो सद्या तरी आजच्या घडीक लोकांचो कल थोडोफार बी जे पी कडेन झुकपाक लागला अशें ह्या सगळ्या निकाला वरून दिसून येता. बरोबर. भाई तुमी कितें सांगतले हो रिजल्ट? सर्वप्रथम भाजपाचें हांव आनी विशेषतः पंतप्रधान आनी तेंच्या टिमचें कौतूक करता, अभिनंदन करता. आनी म्हाका दिसता हें कौतूक सगळ्यांनीच करचें पडटलें अशासाठी की ही लोकशाही आसा. लोकशाहीन दिल्लो निकाल हो शिरोधार्य मानप हें प्रत्येक डेमोक्रॅट मनशाचें, म्हणजे लोकशाहीचेर विश्वास आसलेल्या मनशाचें कर्तव्य आसा. तें कर्तव्य हांव पार पाडटा. ह्या भितर काँग्रेसीक धक्को बसला हें खरेंच अगदी स्पश्ट चित्र जाता. राजस्थानान कित्याक काँग्रेस पडली, छत्तीसगडान काँग्रेस कित्याक पडली आनी मध्य प्रदेशान सत्ता कित्याक हातान येवंक ना हें विश्लेशण काँग्रेस पक्षाक अंतर्मुख जावन करचें पडटलें. शेवटी कितें आसा की भारत देशाची एकंदरीत जी रचना जी आसा आजची ती लक्षांत जर घेत तर अशें दिश्टी पडटा की उत्तर भारत आनी दक्षिण भारत हांच्या मदीं विचारांचें वेगळेपण स्पश्टपणे दिसून येता. हालींच आमी कर्नाटकान विजय मेळ्ळो आनी दक्षिणेंतलीं राज्यां आसा त्या दक्षिण राज्यांत खंय भाजप काय तशी खंय दिश्टी पडना. गोव्यांतूय भाजप सत्तेर जरी जाली तरी कशे तरेन जालें हें वेगळे तरेन सांगची गरज ना, लोकांक खबर आसा कशे काँग्रेस मदले आमदार ते वटेन गेले हे फाटले 2 फावटी आनी म्हणून भाजपची ती सत्ता जाली. हें लक्षांत जर आमी घेतलें तशें दिसता की देश जर फुडें वचपाक जाय आनी तो लोकशाहीच्या मार्गान वचूंक जाय, लोकशाही दृढ हांगा उरपाक जाय आनी एक कल्ली कारभार कोणाचो आसूं नये हें जर प्रत्येक भारतीयाक ज्या दिसा दिसतलें त्या दिसा आज 5 वर्सांसाठी एका पक्षाक तर 5 वर्सांसाठी दुसऱ्या पक्षाक, अशा प्रकारचें बॅलन्सींग ह्या देशान जावपाक जाय आनी तें अशे तरेन घडटलें अशें म्हाका तरी दिसता. जरी फाल्यां आज हे जरी सेमीफायनल म्हणा, तुमी क्वॉर्टर फायनल म्हणा, कितें जाय तें म्हणा ह्या आजच्या इलेक्शनाक, तरी 24 जें इलेक्शन जावपाचें आसा हें 24वें इलेक्शन, भारत हो जगांतलो लोकशाही प्रधान देश आसा आनी तो एकाच व्यक्तीच्या फाटल्यान चल्लो अशें चित्र निर्माण जावचें ना अशें खंय तरी म्हाका दिसता. आनी तशें घडपाक जाय, इतक्या साठीच घडपाक जाय की जर भारत देश हो अखंड देश अत्यंत उमेदीन सर्व शक्तीनिशी आनी सार्वभौम देश म्हणून जगांतलो एक उत्कृश्ट देश, एक नंबरचो देश जर जातलो तर अशा प्रकारची डेमोक्रेसी आमकां देशान जाय पडटली, जी आमी आयज अमेरिकेन पळयतात. केन्ना रिपब्लिकन पक्ष येता, केन्ना डेमोक्रेट पक्ष येता आनी कोणूच असो पक्ष आपूण कायम स्वरुपी हांगा उरतलो ही भावनाय तो बाळगिना आनी थंयचो मतदारय बाळगिना. एक प्रकारे तशा प्रकारची शिकवण म्हाका अशें दिसता ह्या रिजल्टाचेर आमकां कळटा. आनी जगांतल्या लोकशाही प्रधान देशांनी ज्या ज्या ठिकाणी इलेक्शन जाल्लें आसा थंयच्यान आमकां दिश्टी पडटा. Future for India is great. Sir, तुमी भाईच्या स्टेटमेंटा कडेन कशें पळयता? ते म्हणटात की 2024 लोकांनी बदल करपाक जाय, एककल्ली नेतृत्व आसपाक जायना, पूण काँग्रेस तुमकां दिसता की हो रिजल्ट पळोवन खऱ्यांनीच 2024 काँग्रेसीक भवितव्य आसा? काँग्रेसीक भवितव्य आसा की ना तें सांगप कुस्तार तशें, कित्याक सद्याचें पळयल्यार ताका भवितव्य दिसना. पूण भाईन म्हणा तशें कितें आसा, politics can be change at any moment. Politics he flexible game, ती सदांच चेंज जाता. त्यामुळे 3-4 म्हयन्यां फुडें कितें जाता अजून सांगूं नजो. पूण तरीकूय सद्या हांव तुका सांगता, सद्या आजची परिस्थिती पळयल्यार काँग्रेसीक बरो अभ्यास करचो पडटलो. काँग्रेस सुदारना, that is problem. Congress आपले चुकाकून चुको ज्यो घडटा ताच्या कडल्यान धडो घेना. आमी भुरग्यांक सुद्दां सांगतात की बाबा तुमी हें चुकलात, तुमी सुदारात, पूण काँग्रेस सुदारना. That is I am very sorry to say. काँग्रेसीन आतां कितल्यो चुको केल्यो गेल्या 10 वर्सांत, तातूंत तांणी खरो धडो घेवन तांणी एक घट्ट पार्टी करपाची. कारण Congress has got a long history. Congress सारकोच पार्टी ना दुसरी. तांचे कडेन व्हडले व्हडले लिडर जावन गेले, पंडीत जवाहरलाल नेहरू पासून राजीव गांधी पर्यंत व्हडले व्हडले लिडर जाले. आनी अशें आसुनूय आतां बाबा कितें थंय चुकता ताचेर ते सुदारणा करिना म्हणून तर अशें जाता. म्हणून आतां राजस्थानचें उदाहरण घेयात. राजस्थानान थंय डिविजन ऑफ गेलो तर एका बाजून, पायलट एका बाजून, बरोबर. त्यामुळे ते बाबा आमी एक जावन तांकां फायट दिवया अशें ते चिंतिना. मध्य प्रदेशूय सेम, मध्य प्रदेश सेम. म्हणून ही गोश्ट आसा ती म्हण हांव पयलीं प्रत्येक गोश्ट सांगता, हांव म्हज्या लेखान सुद्दां बरयता की काँग्रेस हो धडो न घेवपी पक्ष जाला. काँग्रेसीन चुको मनशा कडून जाता, पार्टी कडून जातात. पूण काँग्रेस भाईन सांगलें की पार्टी आपले लिडरशीप should be change, हांव तांच्या वांगडा एग्री जाता. बट लिडरशीप चेंज म्हणजे कशी, हांव अशें म्हणटा. बरोबर. एक लिडर गेलो की त्या ताजो पर्यायी दुसरो लिडर तयार जावपाक जाय. त्या क्वॉलिटीचो लिडर तसो आसा की ना काँग्रेस कडेन हें काँग्रेसीन अंतर्मुख जावन विचार करपाक जाय. कारण खरोच तसो लिडर आसा की आतां आमी प्रायम मिनिस्टराचें उदाहरण घेया, प्रायम मिनिस्टर मोदी, त्या क्वॉलिटीचो आमचे लिडर आसा की ना. आनी जनता तशी चिंत्ता, आयची जनता तशी पिशी ना, लक्षांत दवरात. जनता बरी चिंत्ता, लोक चिंत्तात. हे जो पब्लीक आहे सब जानते हैं म्हणून एक सॉंग आशिल्लें पयलीं, हें सॉंग तुमकां आजूय दिसता. पब्लीक सगळें जाणता, दाखयना ते, पूण ते सगळे जाणा. आनी योग्य वेळार ते ताचो नमुनो दिता. आयज दिलो, आज राजस्थान एम पी आनी आमचो छत्तीसगड. भाई म्हणटा थंय हांव फूल एग्री जाता की leadership should be change, party should be change. पण ते चेंज जाताना त्या क्वॉलिटीचो लिडर तयार करपाची जबाबदारी ओपोजिशनची आसा हें तांणी विसरूंक जायना. आनी हांवें आतां सांगलां अशें, चुको सुदरून तातूंतले मार्ग काडप कितें आसा, nothing is impossible in the world. कितें प्रत्येक गोश्टीक सोल्युशन आसा. प्रश्न आसा की तो आमी सोल्युशन काडटले की ना तें, प्रश्न आसा की ताजेर विचार करतले की ना तें, प्रश्न आसा की आमी अंतर्मुख जावन हें पळयतले की ना तें. हें जेन्ना घडटलें तेन्नाच भाई सांगता त्या प्रमाणे दीस can be change, नाल्यार व्हेरी डिफिकल्ट. भाई तांणी एका म्हत्वाच्या मुद्द्याक हात घातलो. ते म्हणटा की काँग्रेस पक्ष हो सुदराना किंवा तो धडो घेवन फुडें तेची इम्प्रुवमेंट करिना. आनी दुसरो मुद्दो तांच्यांनी म्हटलो की लिडरशीप क्रायसीस काँग्रेसी भितर हे ह्या निकालान परत एकदां स्पश्ट जाल्या. सो राहुल गांधींचें नेतृत्व जे काँग्रेस पक्ष फक्त राहुल गांधीकूच फुडें काडटा, तें जें जाता आजून सुद्दां काँग्रेसी भितर तें खंय तरी आजून मारक थारता आनी तेतूंतल्यान काँग्रेस पक्ष शिकवण घेयना अशें दिसता तुमकां आनी म्हणून लोक पयस वचत आसा. पहिली गोष्ट अशी की काँग्रेस पक्ष किंवा खंयचोय पक्ष आसूं, रिजल्ट इलेक्शन जाले नंतर त्या रिजल्टाचें एनालिसीस योग्य प्रकारे करूंक जाय, निपक्षपातीपणान तें करपाक जाय, आत्मचिंतन करपाक जाय, आपण खंय चुकलां, खंय कितें जालां हें सगळो विचार करून फुडें सरचो पडटलो. सुदैवान भाजपान एकच नेतृत्व फुडें सरलें, तें आमच्या नरेंद्र मोदीच्या रुपान आज आमकां दिश्टी पडटा. काँग्रेसान एक नेतृत्व ना हें लक्षांत आमी घेवपाक जाय. सोनिया गांधीन अनेक वर्सां काँग्रेसच्या अध्यक्षपदा पासून ते दूर रावल्यो, कित्याक आरोप येवपाक लागलो की घराणेशाही येता म्हणून, त्यो दूर रावल्यो. उपरांत आमी पळयलें की इलेक्शन ते काही काळ अध्यक्षपद रावल्यो. त्या उपरांत आतां काल परवां जेन्ना इलेक्शन जालां त्या इलेक्शनाक राजीव गांधी हो आमचो राहुल गांधी रावंक ना, पक्षाक एक नवो अध्यक्ष मेळ्ळो आनी इलेक्शनच्या मार्गांतून तो मेळ्ळा. अशा प्रकारचे अंतर्गत लोकशाही जितली दृढ जायत सगळ्याच पक्षांनी म्हणटा हांव, आनी काँग्रेस पक्षान तर ही अत्यंत म्हत्वाची गरज आसा, ही अंतर्गत लोकशाही दृढ जावन लोकनेतृत्व भितरल्यान जें फुडें सरता तें म्हत्वाचें आसा. राहुल गांधीन कोणें कितेंय म्हणूं पण ताणें जो एक प्रकारे पक्षनिश्ठा दाखयल्या, लोकां प्रती प्रेम दाखयलां, लोकांचे प्रस्न घेवन देशभर ज्या प्रकारान तो फिरला हें जर लक्षांत घेत तर तशें इतरां कडेन जालें ना. दुर्दैवान काँग्रेस पक्ष अनेक वर्सां सत्तेर आसल्या कारणान फाटलीं काही अनेक वर्सां ज्या प्रमाणे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे बेज भाजपात मेळटा तशी बेज काँग्रेस पक्षाक मेळ्ळी ना. राष्ट्र सेवा दल किंवा काँग्रेस सेवा दल हे जे संघटना ज्यो आसात ते आपापलो मुद्दो घेवन फुडें सरले आनी भाजपा विरोधी रायट विरुद्ध लेफ्ट अशें जे म्हणटात हे लेफ्टचे तुकडे आमकां देशभर दिश्टी पडटात. अगदी एक्स्ट्रिमिस्ट नक्षलवादा पासून तो समाजवादी पक्षाचे अनेक तुकडे, समाजवादी युनायटेड समाजवादी पक्ष आनी खंयच्या ह्या पक्षाच्या नांवान त्या मनशाच्या नांवान अशी जी सगळी लेफ्ट विचारसरणी जी आसा ती लेफ्ट विचारसरणीचे तुकडे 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 जाल्यात. ते खंय तरी एकठांय हाडचो हो प्रयत्न इंडिया नांवाच्या संघटनेन जाल्लो आसा आनी तो जर सक्सेसफूल जायत न्हय तर देशाचें भवितव्य बरें जातलें अशें म्हाका दिसता. हांव कोणाक योग्य पक्ष आनी अयोग्य पक्ष म्हणूंक तयार ना. भाजपाक अयोग्य कित्याक म्हणूंक हांव? लोक तांकां जर निवडून हाडटात तर ओके, कॉंग्रॅच्युलेट देम. लोक तशें काम ते करिना जाल्यार तेंचे कडेन बोट दाखोवपाकूच जाय. आनी प्रबळ आसा, प्रबळ असो विरोधी पक्ष सगळे कडेन आसपाक जाय. आनी त्या खातीर जर एके काळार आमी म्हणटाले की उजवे विचारसरणीचे पक्ष, डाव्या विचारसरणीचे पक्ष आनी सेंट्रल विचारसरणीचे पक्ष, भारताक आज गरज अशी आसा की उजव्या विचारसरणी आनी दावी विचारसरणी ही विचारसरणी दोगूय जर घट्ट जातीत आपापले पर्यंत जर एक बरो प्लॅटफॉर्म जायत तर आज ह्या विचारसरणीची सत्ता आसा तर फाल्यां 5 वर्सां भितर दुसऱ्या विचारसरणीची सत्ता येतली. पण दोगांयचें अशें जातलें की देश हो नंबर 1, देशा फुडें इतर कांयच ना, व्यक्ती ही 2 नंबरच्या लेवलची. ह्या तरेन जर जायत तर काम आमकां फुडें व्हरचें पडटलें. देशा समोरची संकटां खूब मोटीं आसात. 140 कोटी आज जगांतली नंबर 1 देश जाल्लो आसा हो लोकसंख्येच्या दृश्टीन. ह्या इतक्या मोठ्या लोकांक जर आमी फुडें व्हरतले तर आमकां भेदभाव उपयोग पडचो ना, आमकां लोकां मदीं फूट उपयोग पडचें ना, आमकां ऐक्य जाय आनी तें ऐक्य सगळ्या दृश्टीन आमकां दिसपाक जाय, विचारसरणेन दिसूंक जाय आमकां. म्हणजे लोक होच म्हत्वाचो विचार फुडें वचपाक जाय आनी तशे तरेचे कायदे करपाक जाय, तशे तरेचे विचारसरणी करून आमकां फुडें वचपाक जाय, लोकां मदले भेदभाव नश्ट जावपाक जाय. ते जर करतलो तर it is also in the interest अशें म्हणून हांव की जी सत्ताधारी पक्ष भाजपा आसा तेंच्या सुद्दां दृश्टीन तें म्हत्वाचें आसा की विरोधी पक्ष हो प्रबळ आसपाक जाय. ना जाल्यार ह्या सत्तेंतल्या काही लोकांच्यो खुर्च्यो, तेंच्यो नाडयो अशा काही व्यक्तीच्या हातान वचूं येतात की तांकां देशप्रेम ना, तांकां स्वहीत आसा, हें चित्र दिश्टी पडटलें. सर, भाईंनी आतां उलयतना इंडिया आघाडीचो उल्लेख केलो. आतां ह्या निकालान इंडिया आघाडीचें मनोबल वाडटलें कशें दिसता? कित्याक भाई म्हणटा की डाव्या विचारसरणीचे लोक सगळे तुकडे तुकड्यांनी विभाजन तेंचें जालां आनी खंय तरी भाजपाक तेजो फायदो जाता म्हणून हे सगळे एकठांय येयल्या इंडिया आघाडी अशी म्हणून. पूण तातूंत भितरय तितलो कॉन्फिडन्स आनी जो एक नेट जाय तो दिसना. आमी गोंयचें चित्र पळोवंक शकता. सो तेतून तुमकां कितें तथ्य दिसता ही इंडिया आघाडी बी फुडें जावंक शकता सक्सेसफूल? भाई म्हणटा ते बरोबर. इंडिया आघाडी हे आतां एक्सपेरिमेंट आसा. बरोबर. फाटीं तुमकां हें आसा की मोरारजी देसाय, जगजीवन राम बी तांणी एक जनता म्हणून केल्लें, जनता म्हणून तांणी पार्टी करून तांणी इंदिरा गांधी तेन्ना टॉपल केली, ती पडली ती इंदिरा गांधी सारकी हेची म्हणली तेन्ना 1 लाख मतांनी पडल्या रायबरेलीतून. हो इतिहास आसा. पूण जनता पार्टी ती टिकली ना, 2.5 वर्सां ताजें खोबरें जालें. पूण आतां आघाडी जावप वेगळें आनी आघाडी टिकप वेगळें. आतां इंडिया आघाडी जाली अशें धरुया, इंडिया फाल्यां सत्तेर आयली तर आतां कितलेशे पार्टी आतां एक जातल्यो, बरोबर, वेगळे विचारसरणीचे लोक एक जातले, ते पार्टी एक जातल्यो. त्यामुळे आतां भाई म्हणटा असो व्यक्ती केंद्रीत आसूं येना, पण दुर्दैवान आमच्या देशांत व्यक्ती म्हत्वाची हें आयजूच न्ही. आतां पंतप्रधान मोदी पळोवपाक हांव उलयना, नेहरू पासून पळयात तुमी, तेन्ना Nehru was a shining figure, Pandit Jawaharlal Nehru. मागीर इंदिरा गांधी तशें जालें, इंदिरा गांधी म्हणजे सामकी अम्मा अम्मा म्हणून अख्ख्या देशभर ती क्रेज आशिल्ली. आनी लाल बहादूर शास्त्री तशें जालें, राजीव गांधीजी तशें जालें, आनी आतां पंतप्रधान मोदी तशें जाता. म्हणजे आमी सहसा व्यक्ती पळयतात. तुमकां मजा सांगता, 1999 चडशी काँग्रेस सरकार आशिल्लें, पूण तेन्ना कांय लोकांनी म्हणजे खूब लोकांनी म्हणया अटल बिहारी वाजपेयी प्रायम मिनिस्टर जाय म्हणून बीजेपी उठून गेले. काँग्रेसवादी लोकांनी, कट्टर काँग्रेस लोकांनी म्हाका कितल्या लोकांनी सांगलें आमी वाजपेयी खातीर का वाजपेयी आमच पी एम जाय. म्हणजे हें जे भाई म्हणटा व्यक्ती केंद्रीत बदलपा जाय, सांगपा सोंपें पूण तें जायना. हो इतिहास आसा. आमी व्यक्ती पुजा करपी लोक, त्यामुळे तें सोंपें ना. आतां इंडिया आघाडी तशेंच जालां, प्रत्येक पार्टीन एक एक व्यक्ती डॉमिनेट आसा. बरोबर, सगळ्यो पार्टी आमी एक काडली की ती व्यक्ती आतां फाल्यां प्रायम मिनिस्टर जावपा ती वयर सकयल जातली, थंय मागीर हो ताराजू वयर सकयल वतलो. आतां कोणाचो ताराजू कितें तें मागीर पळोवचें पडटलें, तांच्यानूच पळोवचो. प्रायम मिनिस्टर डिसायड करपा खातीर फाल्यां सत्तेर आयल्यार झगडी करतले. हें आमचो जनतान पळयला. तेन्ना मोरारजी देसाई, जगजीवन राम हे सारके लोक, चरण सिंग हे आपूण प्रायम मिनिस्टर जावपा खातीर कितले दीस उरले ते शपथविधी. पूण हो इतिहास आमच्या फुडें आसा, तो इतिहास रिपीट जावपाक शकता. त्यामुळे व्यक्तिकेंद्रीत राजकारण केल्याने उपयोगी पडटा. कारण समजा बीजेपी फाल्यां परत आयली तर प्रायम मिनिस्टर एकूच एकूच, बरोबर, there is no alternative. पण हांगा तशें जावना. इंडिया फाल्यां समजा आयली सत्तेर, तेव्हा आमचे भाई म्हणटा अशें तातूंत कितल्योश्यो पार्टी आसात, they will tussle, तांच्या भितरूच हें जातलें, हमी मागीर लागतली, स्पर्धा लागतली, आनी तातूंत कोणाचें नुकसान जातलें? शेवटी देशाचें नुकसान. सामान्य मनीस पळयतलो हें आपणें कितें कितें हेच फळ काय ममता पाला अशें म्हणपाची पाळी लोकां फुडें येतली. म्हणून एक आमी रिव्होल्युशन करतना त्या रिव्होल्युशनची इम्प्लिकेशन कितें, चेंज करतना तें इम्प्लिकेशन कितें, whether it will be favourable to country or not, तें पळोवचें पडटा. न्हू. आनी भाई दुसरो विशय, काँग्रेसीक लोकांनी जरी कौल दिलो तरी काँग्रेस एकठांय खंय उरता ती परत भाजप तांकां कशें आसूं, भाजप ओडूं किंवा हे तांकां बळी पडूं अशें चित्र जाता न्ही. सो विरोधी पक्ष दुर्दैवान चित्र आमकां भारतांत पळोवपाक मेळ्ळें, गोव्यांत अगदी प्रकर्षान आमी पळयलें. म्हणून हांव म्हणटा भाजपा कडल्यान सुद्दां जो सत्ताधारी पक्ष आसा, जो देशाक नेतृत्व दिता, जो म्हणटा की असो बलशाली देश आमी निर्माण करतले की तो जगान सर्वश्रेष्ठ जातलो, त्या पक्षाची सुद्दां एक जापसालदारकी आसता, जबाबदारी आसता की लोकशाही आमी बळकट करतले म्हणून. पक्ष फोडचे ना दुसऱ्यांचे, एवढे तेवढे ज्या प्रकारे एक प्रकार करतो करूं नये, ही जबाबदारी सुद्दां त्या पक्षाची आसा. ती जबाबदारी ते समजून घेतले अशी अपेक्षा आमची करपाक कांय हरकत ना. I am a believer in तुमी आमी सगळेच जाण लोकशाहीन आमी घेवन आसात आनी जनते समोर पर्याय हो जनताच निर्माण करता. ज्या प्रमाणे एकेकाळी इंदिरा गांधी उडोवपा खातीर लोकांनी पर्याय सोदलो, तो जरी नेते जरी एकठांय आयले तरी लोकांनी पर्याय सोदलो आनी जनता पक्षाच्या रुपान तो सक्सेसफूल जालो. मागीर व्यक्ती व्यक्ती मदले भांडणां किंवा काही मतभेदा म्हणून तो फुटून गेलो, ती गोश्ट वेगळी. ज्या वेळार 1996 देवेगौडा पंतप्रधान जे जाले तो इतिहास जरा आठवा. त्या वेळार लोकसभेन हांव आसा खासदार म्हणून गोंयचो गेल्लो. त्या वेळार जेन्ना अटल बिहारी वाजपेयी पहिल्यांदा मुख्यमंत्री पंतप्रधान जाले देशाचे आनी तांकां मतभेद हे मेळना जाले, संख्याबळ संख्याबळ तांचे कडेन मेळना, त्या वेळार तांणी सरळ सांगलें येवन की आपणाक संख्याबळ मेळना तेन्ना आपण राजिनामो दिता म्हणून. आनी सगळे पक्ष एकत्र जाले आनी ताचो कोणाचो नांवाचो केन्ना कोणें विचारय करूंक नासलो अशें देवेगौडा पंतप्रधान म्हणून ताणें निवडून काडले. ही लोकशाही म्हणटा तुमी? ही लोकशाहीच, डेफिनेटली लोकशाही ही, कारण ते सगळे बसले आनी ताणें ताका निवडून काडलो. भितर म्हाका संदी मेळ्ळी ही हो दुसरो भितरलो एक भितरलो एक कॉन्सिक्वन्शियल फायदो असो आमच्या गोंयांत जाला. गोंयकार अभिमानाची गजाल, तुमी एक पयली केंद्रीय मंत्री फूल फ्लॅज म्हणून काम केलें, फ्लॅज काम करपाक मेळ्ळें. परंतु तो पर्याय लोकांनी सोदलो, तो लोक प्रेशर निर्माण जाता, तशें हांगा इंडिया आघाडी ही जी निर्माण जाल्ली आसा ती अशाच प्रकारच्या विचारसरणींतल्यान फुडें सरता. न्हू बट भाई, इंडिया आघाडी आमी आतां देश पातळीचेर उलोवया नाका, गोंयच्या बद्दलूच उलोवया. आतां सगळें काम ठप्प रावलें इंडिया आघाडी, कित्याक ह्या 5 राज्यांच्या निकाला कडेन सगळ्यांचें लक्ष आसलें. आतां फुडें फ्युचर कितें आनी गोंयांत तरी कितें जातलें इंडिया आघाडीचें? गोव्यान इंडिया आघाडींतल्यान तशें पळोवंक गेलें जाल्यार जे इतर पक्ष जे आसात तेंचें हांगासरलें गोव्यांतलें अस्तित्व खूबच नगण्य आहा, नगण्य आसा अशें म्हणून कोणाकय वायट दिसत, पण तुमी आप पक्ष घ्या, कितें खुबूच कमी आसा तेंचे कडेन, मत ना अशें न्ही, बरे कार्यकर्ते सुद्दां तेंचे कडेन आसात, किंवा आनी खंयचो पक्ष घेयात हांगा आनी 2च सीट न्ही, 2च सीटच्या वेळार तुमी जर वांटणी करपाक गेले जाल्यार कितें जातलें आघाडीच्या वेळार? सो लोकल नेतृत्व आनी राष्ट्रीय नेतृत्व ह्या ह्या घटकाचें आसा, ताचे एकसार बसून ते विशय एकदां सोंपून उडोवपाक जाय. पूण मिडिएटर कोण जातलो? काँग्रेसी भितरूच गटतट पडल्या सारकें न्हू सर? काँग्रेसी भितर गटातटाचें राजकारण जालां, गटातटाचें राजकारण आसा हें ना कबूलय आमी करूं नये. बरोबर, शेवटी आमी मनीस आसा न्ही, सारकें, जनतेकूय खबर आसा, जनतेकूय खबर आसा, ते कित्याक ना म्हणून सांगूया, मेकळो बेश्टें करूया, पण हे लोक बसतलेच न्ही शेवटी एकठांय खंय तरी, आनी हो मागता तो मागता, म्हाका तिकेट दी तुका तिकेट दी, खंय चुकलां तांचे भितर? लेट देम आस्क it, म्हाका दी, म्हाका उमेदवार कर, मातशें कोणें सांगू न्ही. भाई बट काँग्रेसी भितर कांय लोक अशे तिकेटी मागपाक लागल्या, दावे करपाक लागल्या, जेचेर लोक हांसपाक लागल्या, तेचेर तुमी कितें सांगतले? कोण कितें करता? म्हणजे कार्यकर्तो जावचे पयलींच लोक खासदार आमदार जावंक, म्हाका दिसपाक लागलें की हांव पंतप्रधान जावचो अशें म्हाका अशें दिसलें, चुकलें गेलें भितर. तुमी तशें केन्ना इतली हांव त्या भानगडीक केन्ना पडला गेले? तुमी वस्तुनिश्ठ राजकारण करपी मनीस. इतलीं वर्सां, आतां 20-25 वर्सां जालीं पळय, तिकेट दिली तर घेतली, ना तर चल्ला चालू आसा. हांव विचार करता तो गोव्याच्या विचार करतना गोंयच्या पुरतो विचार करता, देशाच्या संदर्भाचेर करता, देशहिताचो विचार करता, आनी आतां पर्यंत जें कार्य घडलां तें भितरल्यानच घडलां, आनी तें करता सुद्दां विरोधी पक्षाकय विचारता तुका कितें दिसता हाचे बद्दल, हांगासरले कूळ कायदो तो इम्प्लिमेंट करा म्हणून भाजपाकय सांगता आनी काँग्रेसीकय सांगता, तुमी एकत्र येवन तें करा म्हणून सांगता. बरोबर न्ही? आतां जमनी आमच्यो वचपाक लागल्यो, सगळे भायले घेवपाक लागले, दोगांयकय विचारता हांव, सांगता हांव, मुख्यमंत्र्या कडेन वचून एकदां निवेदन दिता, हें घे मातशें निवेदन तें करून जाग्यार घाला म्हणून. आनी तुमी जो एक आतां मुद्दो मांडलो पळय भाई की सर तांणी उलयतना विरोधी पक्ष जे आहा गोंयचे ते नगण्य अशें म्हटलें, नगण्य हो शब्द असो वापरिना, बट कमी ताकदीचे. हांव तुमी हाजेर मान्य आहा? तुमकां हांव हें मान्य करिना, कारण पळया आतां राजकारणांत तसो कोण नगण्य आसना. नगण्य शब्द सोडया, नगण्य न्ही पण कमी ताकद, कमी आसो. पळय आतां फाटल्या फावटी तुमकां पराभव कितें जालो विधानसभेक, गोंयच्या विधानसभेक उदाहरण घ्या, समजा आप तृणमूल तुमी एक जाल्ले काँग्रेस जाल्यार आज बीजेपी उडोवप नो वे न्ही. आनी व्हडलो हांवें ताजो स्ट्रेटजीस काडल्या, आतां तेंच जावपाक शकता. समजा अशें धरुया तांणी वेगवेगळ्यो चुली थापल्यो आप तृणमूल, तर परिणाम कोणाचो जातलो? काँग्रेसीचो जातलो, कारण बीजेपी is well set. बरोबर, बीजेपी आज एस्टाब्लीश बॅट्समन जाल्या, ते बॅटींग कशी करपाक जाणा, ते they know कशें खंयच्या पिचेर ते बॅट बॅटिंग सगळें तें अंदाज पिचीचो येता. नाही समजून घेवया, एकच मातशें इंटरव्हीन करता तुमकां की इंडिया ही ऑल इंडिया लेवलचेर ही आघाडी जाता. बरोबर बरोबर, त्यामुळे गोव्यान ती सीट कोणी कोणाक दिवचे किंवा इतर राज्यान कोण दिवचे त्या लेवलचेर ठरतले, नॅशनल लिडर जे जे आसा त्या भितर आसा ते ठरतले. बट राज्यांचो विचार जावचो ना. ना, पूण कितें म्हाजो पॉयंट कितें आसा, समजा कितें डिसिजन घेतलें नॅशनल लेवलाचेर ते आमचे लोक मान्य जातले आमकां गोंयचे, बाय एंड लार्ज करतले का ते मागीर काडून दुसरे कडेन वतात? बाय एंड लार्ज करतले, मान्य करतले. ना भाईन जें म्हटलें पळय विरोधी तितली ताकद ना, पूण म्हाका हांगासर दिसता की फाटल्या फावटी विधानसभेन जी काँग्रेसची हार जाली तेका सगळ्यात मोठो कारणीभूत फॅक्टर आशिल्लो तो आरजी. आरजी बरोबर बरोबर भाई. सो आतां आरजी जे आसा ते जर फाल्यां वेगळे गेले, तेंच्यांनी ऑलरेडी तयारी दाखयल्या. आरजी हो नवखो नवो पक्ष, तेचे ताकदीची अंदाज म्हाका अशें दिसता की काँग्रेसीक त्या वेळार येवंक ना. ओके, आनी म्हणून अंडर एस्टिमेट केलो, अंडर एस्टिमेट जालो तो, ते स्वाभावीक आसा, स्वाभावीक आसा ते. ना पण आरजी विधानसभेन जे आतां दाखयत शक्ती तशी शक्ती लोकसभेन दाखयत असो म्हाका दिसना. लोकसभा ही नॅशनल लेवलाचेर, त्या लोक तांच्या फाटल्यान ह्या अशें दिसना म्हाका. पण वेरेज आप किंवा तृणमूल हे नॅशनल लेवलचे पार्टी, तांकां कितें तरी सपोर्ट मेळूंक शकता अशें म्हाका दिसता. जावं येता ते नॅशनल लेवलचेर खंय तरी तूं एक थंय सुबेज सीट घे हांगा घेवं सोडून शकता दी, अशें तशें जावं शकता. परत आमी ह्या रिजल्टा कडेन या. थोडे राजकीय चर्चा म्हणजे गोंयच्या बाबतींत केली. ह्या रिजल्टान जी नेतृत्वां थोडी कालबाह्य जाल्लीं किंवा जी मातशी अस्ताक गेल्ली अशें म्हणपाक शकता तेंचो परत उदय जाला. छत्तीसगड आसूं किंवा राजस्थान त्यो आसूं, अशे लिडर परत आतां मुखार येयले आनी भाजपाक तांच्यांनी सत्ते कडेन येला. तुमकां कितें दिसता तुमचे जे एस्टाब्लिश लिडर आसा छत्तीसगड राजस्थान तांचे भितरले जे एक कॉन्फ्लिक्ट आसले जे स्पश्ट दिसताले तेच खंय तरी मारक थरले आनी आयज ही पाळी येयले काँग्रेसीचे? I would agree with this की अशा प्रकारचो मारक प्रकार घडला. गेहलोत आणि पायलट बरोबर हे जबरदस्त अशी व्यक्तिमत्व आणि बरेच तेंप त्यांच्या मदलो भेद मतभेद संघर्ष हो मिटूंक शकलो ना. ताचो दुष्परिणाम आमकां राजस्थानान दिश्टी पडटा. कांय प्रमाण मध्य प्रदेशांनी हेंच घडलां. फाटल्या फावटी कर्नाटकानूय सेम आसलें. कर्नाटकानूय सत्ता केंद्र आसली, दोन सत्ता केंद्र आसले. अशें घडूं नये, परंतु लोकशाही प्रधान पक्षामध्ये हो प्रकार घडटलोच. भाई तुम्ही लोकशाही ह्या गोंडसाच्या खातीर तुमच्या पक्षाचे जो चुको जातात ते तुम्ही लिपोवपाचो प्रयत्न करता अशें दिसता. कितें म्हणटा तुमकां पडटा हें? त्या चुकांचेर विचार करूंकूच जाय पक्षाक आनी लिडरशिपाक करूंक जाय. पण लिडरशीप म्हणटाना आमी एककल्ली लिडरशीप हो प्रकार घडूं नये. चर्चा जावपाक जाय. चर्चेच्यान जो निर्णय येता पळय तो निर्णय सर्वमान्य आसपाक जाय. ह्या भुमिकेचो हांव आसा. तुम्ही पूण बाई सारको विचार करपी सगळे लिडर आसा अशें ना. बरोबर म्हूण तो प्रॉब्लम जाता. अशें जर प्रत्येकान विचार आतां तुमी सांगता तशें कोणाची ती कुवत नासतना सुद्दां लोकसभेची तिकेटी मागतात अशी परिस्थिती सद्या गोंयांत आसा किंवा खंय आसा. म्हाका आमकां बाकीच्या लोकांची खबर ना, पूण गोंयांत आमी पळयतात. ह्या खातीर प्रत्येकान आपलें आत्मनिरिक्षण करपाक जाय. आपूण वेर we stand where I stand आनी तेन्ना त्या प्रमाणे विचार केलो जाल्यार लोकशाही चलतली. जाल्यार मागीर हें अशें जावपाचें की अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट आनी काँग्रेस पार्टीची शोकांतिका हें मागच्या पावना फुडें चालूच. हय चालूच उरतलें रणगाणें काँग्रेसीचें आनी काँग्रेसीचें रणगाणें. आमी कित्याक चुकले प्रत्येक आमी डिबेट करतले पूण तातूंत तें सुदारपा ना. So they will go on go on go on. निराशावादी ना हांव तशें म्हणना, हांवूय निराशावादी ना. तुमची आशा सफल जावची अशें म्हाकाय दिसता आनी तातूंत कितें धडो घेवचो लोकांक अशें म्हाकाय दिसता की स्टील आशावादी आसा. अजून 4-5 म्हयने आसात तुमच्या फुडें. जादू जावंक शकता 4-5 म्हयन्यांनी. अशें let us hope for चमत्कार कितें जाता पळोवया. 4-5 म्हयने म्हणजे तसो शॉर्ट व्हडलो पिरियड काळ ना, सामको शॉर्ट पिरियड, सामको शॉर्ट पिरियड. अशें 4-5 म्हयने. तुमी निराशावादी ना म्हणटा, गोंयच्या बाबतींत तरी आशावादी आसा तुमी? उत्तर गोवा आनी सावथ गोवा आसा, आशावादी आसा. गोव्याच्या बाबतींत आसा, गोंयच्या जनतेचेर विश्वास आसा. आनी जेन्ना फाल्यांची निवडणुकी जातली कारण गोव्यांतले 2 खासदार दिल्लीक पावतले. म्हाका अशें दिसता की कदाचित धरुया हो ट्रेंड जर उरलो तर भाजपा परत सत्तेर थंय येतलो शकता. पण त्या सत्तेक सुद्दां उबो रावन ताकदीन उत्तर दिणारो किंवा देशाची भुमिका मांडणारो प्रतिनिधी गोव्यांतल्यान वचपाक जाय. तो मागीर विश्वनाथ नेने आसूं येत किंवा आमचे मित्र आसूं येत. आमी म्हणटा ती खलप भाई आसूं, ते तुमचें मत जालें, कोणूय आसूं येतात, हो मांडपी थंय आसपाक जाय. करेक्ट. हे हे म्हाजें म्हणणें आसा की लोकशाहीन एक जरी खासदार थंय बसलो वचून, म्हाका म्हाका आठवण येता ती 1980 साला पासून 90 साला पर्यंत म्हज्या कडल्यान जें कितें कार्य गोव्यांतल्या विधानसभेन घडलें तेच्या बद्दलचो म्हाका एक आनंद आसा, गर्व ना, समाधान आसा. समाधान आसा की एकलो रावून सुद्दां तुज्यान सरकारा कडल्यान भुमिका बदलून घेवंक शकता तूं. असो प्रकार सुद्दां त्या लोकसभेन आसपाक जाय, तरच हें देशाक पणे भवितव्य आसतलें. नाजाल्यार सगळे गेले बसले वचून आनी काडले दीस काडले. बरोबर ना. ह्या रिजल्टान आनी एक गजाल दिश्टी पडटा की फॉर एग्जाम्पल आमी मध्य प्रदेश पळयत जाल्यार शिवराज सिंग चौहान हांणी ज्यो एक वेगवेगळ्यो स्किमी लोकां खातीर दिल्यो त्याचो खंय तरी एक इम्पॅक्ट मतदानाच्या ह्या पॅटर्न म्हणजे निकाल आमी पळयत जाल्यार तो दिश्टी पडटा. सो लोकांक लोक फक्त तुमी बाई म्हणटा की विचारधारा आसपाक जाय, डावे उजवे हे पळोवपाक जाय, पूण तशें आमकां जातना दिश्टी पडना. लोक फक्त त्यो स्किमी आनी ते हे अशें तेकाच बळी पडटा अशें दिसता सर तुमकां? डावे उजवे ही फक्त वैचारीक पातळीचेर उलोवपाचें जाता. आनी बीजेपी जाणा केन्ना खंयचें कितें करपा तें, खंयचो स्ट्रोक केन्ना मारपाचो बीजेपी सारकें जाणा. आतां तांणी फाटल्या फावटी EWS scheme केल्ली लोकसभा इलेक्शनाक, ताचो खूब परिणाम जालो. अशें ते स्कीम वेगळे करता. आतां तांणी मध्य प्रदेशांत शिवराज चौहानान केली ती योग्य टायमार केली आनी ताचो फायदो जालो. कारण 3-4 म्हयन्या पयलीं वारें आशिल्लें तें काँग्रेसीच्या बाजून दिसतालें. तांणी 3-4 म्हयन्यान चेंज केलें. So they can do that. पूण तांचें एक प्लॅनिंग आसता, एक मागीर कशें प्लॅनिंग करपाचें, हय, आनी तेंचें संघटन कौशल्य आमी मान्य करपाक जाय. कोणूय आसूं, काँग्रेसवाल्यान तो मान्य करपाक जाय की काँग्रेस आनी बीजेपी संघटन कौशल्य म्हणजे गोश्ट आसा न्ही, तातूंत बरोच फरक दिसता. तांचें प्लॅनिंग चालू आतां, तांचे सावथ गोवाचें पळय प्लॅनिंग चालू आसा. सावथ गोवा मातसो डिफिकल्ट हांगा दिसता, सामकें थोडो प्लॅनिंग जालो, फोकस केला, ते येत आसतात. तशें वेळेस काँग्रेसी दिसना. काँग्रेस म्हणटा आसा ग्रांटेड धरतात ते, लोकांक ग्रांटेड, लोकांक ग्रांटेड धरता, लोक तितले ग्रांटेड ना आतां. ही एक सॉरी सॉरी एक गैरसमज, गैरसमजूत. एक खांबी तंबू आणि अनेक खांबू तांबू ह्याच्यामधलो एक फरक लक्षात दवरूया, लक्षात दवरूया. तो तुमचो भितर कितें जेन्ना एक कमी तांबू जेन्ना जाता तेव्हा हम करे सो कायदा हो प्रकार थंय येता. असो काँग्रेसीच्या बाबतींतूय उलयतात लोक, कारण ना जायना काँग्रेसीन जायना आशिल्ले तेन्ना सगळें सरकार कोण चलयताले तर सोनिया गांधी. नो नो, हे चुकीचें अशें जाता, तशें म्हणटाले लोक. ही अशा प्रकारची टिका करताले विरोधी पक्ष आनी कांय अंशी लोकांक तें खरें दिसतालें, पण तसो प्रकार ना. हांवें मान्य करूंक जाय की सोनिया गांधीक जरी काँग्रेसवाले सगळे म्हणटाले की तीच लिडर जावपाक जाय, पण तिणी सत्ता 10 वर्सां दिली ती हाच्या कडेन, मनमोहन सिंग कडेन दिली. आनी मनमोहन सिंगान जे केलां, विशेषतः जी भारतीय अर्थवेवस्थेक जी बळकटी दिली ती कोणी सोनिया गांधीन दिल्या? तिच्या विचारान तो इकॉनॉमिस्ट बरो आशिल्लो, तो अत्यंत म्हत्वाचो निर्णय घेवपाची फ्रिडम आशिल्ली, फ्रिडम आशिल्ली. आनी काँग्रेसचें नेतृत्व, म्हाजो तरी अनुभव आसा की ते आपलो विचार तुजेर दाबून धरिना. तुमी करा, उलयात तुमी कशें कितें. कित्याक राहुल गांधी कडेन, राजीव गांधी कडेन, सोनिया गांधी कडेन, इंदिरा गांधी पर्यंत सुद्दां म्हजो अनुभव किंवा संबंद अनेक प्रकारे घडला. विचार अशें तुजेर तो दाबूंक जाय असो प्रकार केन्नाच घडूंक ना. नाजाल्यार पळयात तुमी न्ही, हे देशाची जी उन्नती जायत गेली ती मागीर प्रत्येक जाण म्हणटालो की हांव बसतकूच इतलें जालें म्हणून. ओके जालां आसतलें, पण त्या पयलीं ही खुर्चीच उबी कोणें केली, कशी जाली? एकल्यान केली ना, ताका 10 हात लागले उबे करपाक. मागीर कोण तरी राजा जावन थंय वयर एकलो कोण तरी बसला वयर आनी तो म्हणटा आनीक आपूण फुडें व्हरतलो म्हणून. सो सिकंदरची खबर मागीर ती. सो ह्या 5 राज्यांचो निकाल म्हणजे आतां चित्र स्पश्ट जायत येयलें. 3 राज्यां ही भाजपा वटेन लोकांनी स्पश्ट कौल दिला अशें दिसता आनी एक राज्य जें आसा तें काँग्रेसी कडेन येयलां. आमचो वेळ सोंपत येयला. एक बारीकशें एनालिसीस आमी जर केलें जाल्यार अशें दिश्टी पडटा की भाजप खंय तरी प्लॅनिंग करपा खातीर संघटन बळकट करून आनी जंय चुको जाल्या त्यो शॉर्ट टायमा भितर सुदारून लोकां मदीं एक नवी इमेज तयार करपाक खंय तरी भाजपाक यश आयलें. फॉर एग्जाम्पल मध्य प्रदेशा सारकें सर तुमी जें म्हटलें की तेंच्यांनी क्विक प्लॅनिंग केलें, रोखडी पावलां उखल्लीं आनी खंय तरी काँग्रेस वाटेन वारें आसलें तें भाजपाचें आयज थंय सरकार स्थापन जाता. सो दुसरे वाटेन काँग्रेस जें सदांच आयज पर्यंत जें जालां राहुल गांधी हांच्या नेतृत्वाचेर परत एकदां प्रश्नचिन्ह ह्या निमतान उबें जालां. भाई म्हणटा की जातलें फुडें 2024 आमकां यश मेळटलें, पूण त्यो फुडल्यो गजाली जेन्ना मेळटा तेन्ना आमी मानपाक शकता, पूण सद्या तरी तशें कांय जातना आमकां दिश्टी पडना. लास्ट कमेंट तुमचो दोगांचोय म्हाका ह्या 5 राज्यांच्या 4 राज्यांचो आज निकाल जाला, तुमी कितें म्हणटा की भाजपाक तुमी कितें सांगशात किंवा काँग्रेसीक तुमचो सल्लो कितें, आनी मागीर भाई कडेन या. भाजप सद्या ड्रायव्हर सिटार आसा, कित्याक हांवें सांगलें कर्नाटकान तांचो सामको धूप जालो, तातूंत ते शिकले आनी तांणी मध्य प्रदेश हाडलो, बरोबर, जो हातान नाशिल्लो. म्हणजे ही गोश्ट आतां काँग्रेसी शिकपा जाय. भाई आमचे आतां काँग्रेसी leader, let us start from Goa, गोंयच्यानूच सुरू करुया. आमी मध्य प्रदेश राजस्थान बी पावचो शकना, हातूंत एक धडो घेवपाक जाय तांणी. आतां जें कितें डिफ्युजन आसा पार्टीन, that should be dissolve, ते डिजॉल्व करपाक जाय. त्या खातीर भाईन फुडाकार घेवन भाईन सांगलां जें हांवूय आशावादी आसा, बरोबर, hope for the best, prepare for the worst, बरोबर, पूण तुमी वायटाची तयारी दवरात, आशा बऱ्याची करात. तर इंग्लिशीन म्हण आसा, तशें जर करशात जाल्यार कदाचित फ्युचर तुमचें आसूं शकता. पण भाई let us start from you, तुमच्या पासून सुरू करुया आनी बरो रिजल्ट मेळटलो अशी आमी आशा दवरुया. तुमी कितें सांगशात ह्या 4? First of all thank you, तुमी म्हज्या बद्दलची इतकी बरी दोगांयनी तुमी जे विचार मांडले त्याबद्दलचे उपकार तुमचे आवडटा. सुरवातीकच सांगलें हांवें, एक जो जिंकून आयला ताचें अभिनंदन आमी करतात, भाजपचें अभिनंदन हांव अगदी खुल्या मनान करता. कोणे मागीर काँग्रेसवाले म्हाका जाय जाल्यार कितले तेजे चिंतोळे ओके ते आसून जावं काय करना, पण तांचें अभिनंदन जिंकून आयले. तांचो पराभव जाला ताणें आत्मचिंतन करपाक जाय. काँग्रेसचो थंय पराभव जालो न्ही, आत्मचिंतन करपाक जाय. जसोच तेलंगणान काँग्रेस येता आनी केसीआर पडटा तशें केसीआराक सुद्दां फाटीं बसून विचार करचो पडटलो, इतलें करून आपूण पडलो रे कित्याक काय म्हणून. तोच प्रकार छत्तीसगड, तोच प्रकार मध्य प्रदेश, तोच प्रकार राजस्थानात. आनी ह्या सगळ्या गोश्टींतल्यान गोव्या पुरतो विचार केलो तर गोंयच्या काँग्रेस पक्षान, गोंयच्या सगळ्या विरोधी पक्षांनी खंय तरी बसचें विचार मंथन आनी जाय कितें आपणाक. एके वटेन एक मोठी भिंत उबी आसा भाजपच्या दरम्यान, देशभर ते राज्य करता अशें जर विचार केलो जाल्यार, आनी दुसरे वटेन 4 ठिकाणी 5 ठिकाणी जाल्यार विखुरलेलो असो विरोधी पक्ष आसा, ते एकठांय येत बरोबर बसतीत तर हें काम कठीण आसा. तें येवपूच खूब कठीण आसा अशें भाई दिसता. येयले जाल्यार बरेंच जालें, पूण तें पयलीं येवपाक जाय. सो ह्या प्रयत्न करणे पर्यंत ते परमेश्वर म्हणटा. बरोबर. सो आमच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळी भितर मिलिंद माडगूत सरानूय बरे तरेन विश्लेशण केलें. ह्या 5 राज्यां पैकी 4 राज्यांचो निकाल आयज जालो आनी तेचेर आमी आमच्या कुवती प्रमाण एक उलोवपाचें काम केलें. दुसरे वटेन भाई सारके एक दिग्गज गल्ली ते दिल्ली पर्यंत राजकीय नेतृत्व केल्ले अशे मनीस, तांणीय आपले विचार मांडले. तुमी दोगूय मानेस्त आमच्या ह्या स्टुडियो भितर आयले, आमकां वेळ दिलो आनी एक बरी अशी चर्चा आमी करपाचो हांगासर प्रयत्न केलो. देव बरें करूं तुमकां दोगांकूय आनी परतूय आमी अशें केन्ना मेळचे उलोवचे अशें तुमचे कडेन मागता आनी आमी हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठ्ठात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यांत. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. Suhana मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया. हांव आतां जो उबो आसा आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमी जी वास्तू पळयता जी सामकी भग्नावस्थेन आहा, ती अर्दी वास्तू.